आज एयरपोर्ट स्टार्ट जाल्यार देड वर्स जायत दिल्लें. स्टार्टिंगच्यान टॅक्सीकारांचेर हो अन्याय जायत आसा आनी आरे आमचे टॅक्सीकार भाव आसा ते प्रामाणीकपणान जे कायदेशीर जी लढाई आसा ती लढपाक गेले. हालींच आमी सीएमाक मेळोन आयिल्ले. तेचेर विशय आसले आमचे जो गोवा मायल्स आसा कावंटर जो एप सिस्टमाचेर चलपाक जाय तो थंय एप सिस्टमाचेर ना चलतना गोवा मायल्स कावंटर बी दिसतले. दुसरी प्रत्येक टॅक्सीकाराक ताचे पयलीं कितें जाताले टॅक्सी मिटर लोक टॅक्सीकार हे कस्टमरा कडेन चड भाडें घेता पूण टॅक्सी मिटर बसयले. पूण आज आमकां थंयसर टॅक्सी मिटराचे जे जे हे हा रुलान आसा ते मेळना. कमी पयशे मेळटात खुबशे म्हणजे हे कावंटरवाले आपले कमिशन आमच्या हितून पयशांनी काडटा आपले. हो सगळो विषय आमी सीएमा कडेन घातलेले. सीएमान आमकां सांगलेले 3 दिसां भितर तुमकां कितें ते आपूण उतर दिता तेंचे कडेन चर्चा करून. ते उतर आमकां मेळूंक ना. मिटराचेय मेळूंक ना. गोवा मायल्साक कार्ड म्हणून आमी सांगताले तेचेरूय कितें करूंक ना. आनी आतां अकस्मात हांगा जी आसा पार्कींग आसली 80 रुपया आसली ती आनी वाडयल्या. म्हटल्यार गोंयकारांचो टॅक्सीचो बिजनेस हो जीएमआर एकदम काबार करपाक सोदता. हातून आनी कितें तें हें उरोंक ना. म्हणजे गोंयकार आनी टॅक्सीकार म्हणून रावपाचो ना. आतां एकूच हो टॅक्सीकार बिजनेस आसलो हो गोंयकारांच्या हातीन आसलो. बाकी सगळे घाटयांनी आडायल्ले आसा. खंयचेच अशें कितें गोंयकारांक अशें कांय दवरूंक ना. आनी होय जर हें करूंक सोदता जाल्यार सरकाराचे खरें म्हणल्यार आमी सगळत करपाक जाय. बरी काम करता. आतां सद्याक कितले वाडयले सर तुमचे जे पार्किंगाक लागून येयला तुमी मेन? हय पार्किंगाक लागून आमचे जे लोकल एमएलए आसा प्रवीण आर्लेकर हांचे कडेन सगळे टॅक्सीकार आयले. की कायद्यान जर बेश्टे वायब्रंट जावन कायदो हातीन घेवप बरोबर आमचे जे कितें आमचेर अन्याय जाता हो आमदाराचेर कानार घालप तातूंत जो बरो मार्ग आसा तो घेवपाचो अशें हेतून आमदारा कडेन आसले. 200 रुपया केले डायरेक्ट 250 वाडयल्ले. पण आतां तुमी मेळपाक येयला तुमच्या आमदाराक. आमदारान कितें सरकार हो तो जीएमआर आतां तो थोड्या दिसांनी 500 करपाचे आसा. पूण जीएमआराचे जर विचार पळयले जाल्यार तो गोंय सरकाराक हो काडी ती किंमत दिना अशें जाता. म्हणजे टोटल जीएमआर कंपनी जे एअरपोर्ट आसा तेचेर आनी गोंय सरकाराचो कांयच हे ना दबाव ना. म्हणजे तो कोणाची म्हाका सांगला की परमिशन घेवन मी हे पयशे वाडयता. फाल्यां 500 रुपया वाडयले जाल्यार बॅक सायडीन ताका म्हाका आतां दुसऱ्यो गाडयो हाडपाच्यो आहा हे टॅक्सीकारांक काबार करून. तेचो हेतू कितें आसा जीएमआर कंपनीचो हाचेर कांय हे प्रकाश पडना. तर कमी जे कमी 1000-1500 टॅक्सी तुमचे एअरपोर्टाचे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचे हांगा 1500 चलता. म्हणजे कलंगूटच्यान येताले तेंची हॉटेलाची पिकअपां आसतली तांकांय मार न्हू. म्हणजे हो सगळ्याच टॅक्सीकारांक मार पडलेलो आसा. सगळ्याच टॅक्सीकारांक गोंय गव्हर्मेंट आनी जीएमआर कंपनी मिली बगत जावन टॅक्सी बिजनेस हो सोपोवंक सोदता अशें तेंचे जाल्ले आसा. आतां ते गोंय गव्हर्मेंट तेंचे बरोबर आसा किंवां जीएमआरूच टॅक्सी बिजनेस सोपोवंक सोदता हे कळना. पूण त्या खातीर आमी हांगा उलोवपाक आयल्ले एमएलए. बट कितें सांगला तुमकां लोकल एमएलए हिंगाच ना अजून मेळोंक ना. आतां मेळटले. ओके टायम दिलो त्या टायमार सगळे भुरगे आयिल्ले आसा. बरेचे कितें तरी भितर बरो मार्ग भायर पडटलो अशें दिसता. ओके आनी जर ते आयकना जाल्यार तुमी कितें करतले फुडें स्टेप कितें घेतले? आमचे गव्हर्मेंट इतली वर्सां बीजेपीक पेडण्या तालुक्यान भरभर वोटींग केल्ली आसा तरी आयकचे ना अशें आमी हें करिना. आयकतले आमचें सरकार आमचें आयकतलें. आमकां टॅक्सीकारांक न्याय दितलो इतलो आमकां विस्वास आसा. आतां जर तरी आसतना जीएमआर जर कमी करिना रेट जाल्यार जीएमआर कंपनी गव्हर्मेंटाक आयकना अशें जातलें. तेचेर स्टेप गव्हर्मेंटान घेवपाची. टॅक्सीकारांनी कायदो हातीन घेवचो परत गव्हर्मेंटान तेचे कडेन विचारपाक जाय की हे बाबा हे तूं कित्याक करता खंयच्या कायद्यान करता तूं खंयच्या रुलान करता ती 200 रुपया म्हणजे सगळेंच वाडोवपाचे आहा. हे जर म्हणजे कशें येता एक चोरी जर कोणाक पचत गेली न्हय तो चोर चोरी करीत आसता. त्या पद्दतीन जीएमआर कंपनी हे स्टेप बाय स्टेप पयलीं 50 रुपया आसले ते 80 गेले 200 गेले आतां तो फुडें 500 रुपया करतलो. म्हणजे आज जर ताका विचारूंक नाल्यार फुडें ताका कोण विचारचो ना न्हय. म्हणजे तेचो मेन हेतू आसा हो लोकल जो टॅक्सी आहा जो गरीब भाव आहा
जे खंय तरी एक सर्वीस मेळना जॉब मेळना म्हणून आज ग्रॅज्युएट जाल्ले भुरगे आसा इंजिनियर जाल्ले भुरगे टॅक्सी चलयता खंय जॉब मेळना गव्हर्मेंट जॉब मेळना फाटले फावटी पुलीस भरती घडली कोणाक दिले सगळे राठोड आनी ते येल्लप्पा मुल्लप्पा सगळे बसले घाटी फुडें फुडें तेंचे तेंकां जॉब आसतले ह्या हेतून म्हणजे शिकोन भुरगो बेकार रावचे परत टॅक्सी दिसतलो आनी होय जर सोपयलो जाल्यार आनी उलोवन आनी कोणाचेर राग व्यक्त करून काय आनी उपाय ना थंय गेलो जाल्यार टॅक्सीचो एकूच बिझनेस उरला तेतूनय घुसले हय आतां ते तेतूनय घुसले तेतूनय ते झगडी करतात तेतूनय मारामारी करतात पयली पयली ते ड्रायव्हर म्हणून दिले आनी आतां ते स्वतः पात्रांव जाल्ले आसा पूण जो उरला जे पेडणेकारांनी आपूण सांबाळून दोन एकी करून जो दवरला तोय काबार करूंक सोदता.